वेस ब्रो टू गोडा welcome drink केला पळय तेणी बॉयान आमच्या फूल पावर सारखे. पळय काय बरें केला तेणी रे, कुल्ल्यो केल्या पळय. मामी रे, मामी रे. बरयल्लेलें आसा हांगासर. प्लीज तुमी सांगता, तुमकां रिक्वेस्ट करता, हांगा बुरशेपणां करूं नाका आनी बरें निवळसाण दवरा. काय बरें एनवायरमेंट आसा आनी पळय पिसफूल आहा प्लेस सारकी. But if I Yes, lay my down bro. and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. So guys, welcome back to another episode of Mastikhor Goans. कशी आसात भावानो आनी भयणानो? देवाच्या कृपेन तुमी सगळीं बरी आसतली अशें मागता. आनी आयज आमी चल्ली गोवा वेल्ला, तुमकां एक अलग एक्सपिरियन्स दाखोवपाक व्हरता. ओके, सो सॉल्ट पयलींच्या काळान आमचे जाणटे लोक कशे काडटाले, आमच्या घरांनी जे मोठे मीठ सॉल्ट हे आसताले ते खंयचे येताले, कशें कितें येताले, ते तुमकां आयज आमी आमच्या व्लॉगान दाखोवया. कळ्ळें न्हू? चला, आतां हांव चल्लो. आनी तुमचे खूब मॅसेजी इंस्टाग्रामाचेर आसा की मोटो व्लॉगींग सिरीज आमकां खूब आवडले म्हणून. सो आमी चिंतलें की every day a little amount of moto vlogging आमच्या हितून एड करतली. लॉंग रायड वयता तेन्ना करतलीच, पण जे शॉर्ट रायड पासून मारता तितून little amount of moto vlogging add करतली म्हणून. सो चल या आतां या. Hi guys, welcome back to my vlog. कसे आसात तुम्ही? I hope तुम्ही सगळी जाणां बरी आसा. सो गायज, आयज आमी वयता गोवा वेल्ला. तुमकां सांगलेलें न्हू, मीठ कशें करता तें आमी तुमकां दाखोवपाचें आसा म्हणून. सो पळयत रावात तुमी. हांव पावलेलो आसा आतां पणजे ब्रिजा कडेन पावलेलो आसा आनी सॉलीड हिसपा भायर गरमी आहा सारकी. जी गरमी सोंसूंक जायना पळय ती गरमी आसा. आनी हांगार कितें जालां कांयच खबर ना. सगळे रोड बीड ब्लॉक करून दवरल्या. हो ब्रीज बंद आहा, म्हाका खबर ना कित्याक. पळय तो रिपेरींग बीन चालू आहा जाल्यार देव जाणा तेजें. चड करून रिपेरींग चालू आहा आसतलें. हेंकां पळय घाटयांक, हेंच्या खातीर न्हू आमी पडटात फोंडान. पळयात कितलो ट्राफीक आहा आयज ब्रिजाचेर. चड ट्राफीक आहा सारको हिसपा भायर. सो गायज, आमी पळय फायनली पावली हांगासर. खंय तर गाडी? दोन गेली गेले आणि खायली. कशी आसा गट? ती वाट पयली मरे, म्हाका उडास येयलो. आगे तो जुआगे पावलो. कोणागेर तरी येताली क्रिस्तांवागेर, म्हाका उडास येयना खूब वर्सां पयलीं. हांव म्हापसा. हांव हल्दना. मातसो ब्रेक घे. काय जायना, बस प्लीज. हा वेस ब्रो टू गोडा welcome drink केला पळय तेणी बॉयान आमच्या फूल पावर सारखे. बाय the way, सॅनिटो. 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 हा वेस, पळय हो बाबडो माझ्या खातीर इतले पयस वयर रानान गेल्लो खंय सोदपाक. टू गुड. चला ट्राय करून पळोवया. टू गुड. वा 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 वा, हेवी. यम्मी. लोकेशन मातशें हें जालें न्हू. ए मामी रे. स्टार्ट जालो. अय मामी रे, अय रो मामी रे, मामी रे. किचन किचन आयज दिवपा ना, मार पडला. अय मामी रे, ए उलो मारूंक लाय रे. मामी कर मम्मी. उलो मारूंक लाय रे तेका. पप्पा ये, पप्पा पप्पा चल. आमची विसल चालू आसता, तो भायर हांव भितर. शिमू. मोती बजावू तुका आवाज दितलो, तूं उलयता. आणि माझे आशीर्वाद दिवन घ्यावा. यो यो हिंगा हिंगा. पोळो. हिरो. हॅलो. हॅलो मामी रे. हॅलो. ए पात्रा, मामी रे, मामी रे. ए मामी रे की पोटा ब्रो. पळय कुल्ल्यो केल्या पळय. टू गुड. आनी तेंगेर पळय डॉगी आहा काय बरो क्यूट, सारको क्यूट डॉग, क्यूट क्यूट. कितले कितें कितें केला रे बाबा. येदो व्हडलो टँकर ना आमचो, येदो व्हडलो टँकर ना मेला म्हाजो. पळय तेणी कितें कितें केला बाबडे चुरचुरे. हा, पयली फील घेवया तोराची. हे पळय बिमला बिमला सगळी आहा. पळय बिमला बिमला सगळी आहा, बिमला कांटा. अलग फील. आनी मी इतल्या आमच्या फ्रेंडागेर जेवण जेयलां, पूण टू बी ऑनेस्ट जो टेबल सेट केला ब्रो, नो, टू गुड. बिमला, काण्णां, लोणचें पळया, तोराची शीर पळया. हें न्हू, हें हें सोडूनच घाला. हें पळोवपाची फिलूच अलग, ही फिलूच अलग. Too good bro, too good. म्हाका खूब लायक जालें तें, खूब जाय, खूब लायक जालें. टू गुड. पळय काय बरें केलां तेणी तें. देवान बरो न्हू हॅपी दवरल्या बरो. तेंगेरूय घरानूय खूब प्रॉब्लम्स आसता. आयज काल लोकांगेर सगळ्याक प्रॉब्लमां आसता, पूण कितें आहा जाणा, तेंचे एक बिजनस बरो आसा सॉल्टाचो. सो हांव न्हू सारको एक्सायटेड जावन रावला पळोवपाक. येद्यो व्हडल्यो कुल्ल्यो खंय मेळ्ळ्यो रे? कोण हाडप रे त्यो? येद्यो मोट्यो रे. पळय तरी. अरे माझ्या बाबा. हे काडूंक वयता पळय त्या दिसा म्हाका आपया. हा? ना शुअर, हे काडपाक हाड म्हाका. हांगासर फिलूच अलग आसा न्हू. वायब अलग आहे, वायब. कुल्ल्यो किती मोठ्यो, तांबयो पळय तेजे. सॉलिड आसा पळयात आणि तुम्ही रूच काढात. इ हि हि. हे पळय शाकोती, ही फिश करी, हे पळय उकडे तांदूळ. ए वा, उकडे तांदूळ मध्ये न्हू. हय, सारखे ऑथेंटीक. ऑथेंटीक मरे सारखे. ए, हेजे पोळे बीन जायना रे? पोळे जाता मरे तेजे. टू गुड, टू गुड. उकडे रायस. कोणी कोणी उकडे रायस खाल्ले सांगा. काय बरें हा पळय. टू गुड. कोडी केल्या, चिकन केला, खूब कितें कितें केलां बाबा. घे मुगो. दातोले आतां सगळें फेवरेट पळय तें गावला आपणाच्या. ब्रो, बॉस सांग मरे. मामी, तूं तरी बॉस मरे आमच्या वांगडा जेवपाक. पळयताय कितें? घे मुगो. मोगाच्या सोंपिरा, उचाला तो म्हाका गोटो जिवची सुका. आनी एक, आनी एक, आनी एक हा उदकाची बॉटल. एक भायर आहा दिसता, एक भायर आहा. पुरो पुरो, एक पुरो. सो गायज, आमचे जेवण खावन जाल्लेले आसा फूल पावर सारके आणि आमी आतां चल्ले आमच्या बॉय वांगडा मातशे भायर. मागीर तुमकां दाखयता सॉल्ट कशें करतात आनी कितें प्रोसेस पळय तो. पळयत रावात तुमी आमच्या व्लॉगान. पळय. वाव, हेजे कितें रे? अरे. एक्चुअली न्हू, कोण म्हणटा कितें, पुर्तुगीज टायमार ते अशें करून मॅसेंजर अशें येता. हा, पोर्चुगीज टायमार. अशें करून म्हणटा एक पणजे असलो मेवलो. हिंग एक आहा आनी फाटीं एक आहा म्हणून दिसता. वाव, टू Too good. आवयस. ना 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 ना, पूण अलग दिसता, बरें दिसता पळोवपाक. कितें प्लेस. टू गुड मरे ब्रो. सगळे महाराष्ट्र, कर्नाटका सगळे. हांगा न्हांवपाक मेळना न्हू? मेवता. टू गुड हा ब्रो, टू गुड प्लेस. केन्ना येतले तुमी? अमेझींग, अमेझींग प्लेस सारकी. ती पयस रावन चोयल्या न्हू, ही बोट खंय दिसता. हय. माझी इमॅजिनेशन. ना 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 ना, पूण अलग दिसता, बरें दिसता पळोवपाक. बेस्ट हा. कितें प्लेस. आनी क्रावड चड आसपा ना हिंगा. हिंगसान आहा ती, हें ते दाबो हिंगा दोना पाव. हय, ते मरे त्या ना ते. तो पळय ब्रीज दिसपण. हय हय हय. आनी हे वास्को हाबर, हे वास्को. हा वय, सारकें लागीं मरे तुमकां. बोटीन जाला. न्हू, सारकें लागीं. ओके, दाखोवपाक हाडला केन्ना. बेस्ट बेस्ट बेस्ट. एक दीस येवया ब्रो हांगा सांजचे. ऑफकोर्स, सांग केन्ना. टू गुड. येवया एक दीस, येवया शुअर. चड बरें हा. मोलीचो ब्रँड जाण तूं? हा. गोवाना फूड केन्ना ऐकला? कितें म्हणटा? गोवाना फूड. ना. मोल. ना. सगळे शॉपाचेर दिश्टी पडले ते गोवाना फूड. हय, ते फुडें. हा हा हा. धाकटे होपीन स्टार्ट जालें, आतां लोक कितले येता. मेहनत, हार्डवर्क. ए वाव, हे बरें, काय बरें दिसता. हिंगा रावंक जाता तुवें, हिंगा रूम. हा वय, टू गुड हा. स्विमींग पुला भितर. हा, येतीन. हे पुर्तुगेज आहा. हा वयस. खसखस मुगो हांगा सगळे. 5, 4, 500 years old आसतलो तो. इतल्या पयलींचो. हय, बरो ओल्ड आहा तो. कितली रे हेतून भितर? तिगूर. टू गुड. आदी हांगा आदी. हे पळय बर्ड्स पळया तुमी कितले आहात ते. कॅमरा जस्टीस करिना, पूण तुमी फुड्यान येवन पळोवचे हांगा. Oh my God, thousand and millions of birds. Best हा, बेस्ट हा. दाखोवया. आतां सांग. हे लोकेशन म्हणटा बातीम मायणा. बातीम मायणा. सो हे लोकली ड्रिंक यूज, पिवपाक यूज करता. वाव. ओके. नुस्ती बी आहा पळय भितर. आयसा भशेन तोंड आसतलें. वाव, पळय काय बरें हा. चड बरें आहा. तुमचे उपकार करून निवळ दवरपाचें म्हणून बरयलां हेजेर. सो गायज, कोणी तुमी हांगासर येता, प्लीज मेक शुअर की हांगा बुरशेपणां करूं नाका. This is an holy place बरयल्लेलें आसा हांगासर. प्लीज तुमी सांगता, तुमकां रिक्वेस्ट करता, हांगा बुरशेपणां करूं नाका आनी बरें निवळसाण दवरा. काय बरें एनवायरमेंट आसा आनी पळय पिसफूल आहा प्लेस सारकी. जाणट्यान सांबाळलोले. त्या जाणट्यांनी न्हू. वस्तू दवरपाक. वाव, ब्युटिफूल. पळय काय बरो हें आहा पळय हांगासर. सो गायज, प्लीज मेंटेन दवरा पीस हांगासरलो. अभी आनी चितूंक नासलें आं, हांगासर इतल्यो बऱ्यो बऱ्यो प्लेसीस आसतल्यो म्हणून न्हू. सगळ्यो प्लेसीस आहा हांगा इतल्यो. हय. सो गायज, व्हिडिओ न्हू सॉलीड व्हडली आसा म्हणून आमी हेजे न्हू सेपरेट पार्ट्स केल्लेले आसा. ओके, बातीम ह्या एरियेन आमी आसा आनी हांगासरलो एनवायरमेंट कसो आसा, लोक कितें कितें बिजनस करता थंयसर, कितें कितें ट्युरिस्ट स्पॉट आमचे घाण जाल्लेले आसा, बुरशापणां लोकांनी केल्लेली आसा, अशे खूब गोश्टी आसा ते हांव तुमकां व्लॉगान दाखोवपाक सोदतां. आनी ते भायर सॉल्ट कशें काडटात, सॉल्टाचो बिजनस कसो कितें, खंय विकतात, हें तुमकां हांव सगळें येता ते व्लॉगान दाखयतलो. प्लस आमी एक बऱ्या जाग्याचेर वयपाचें आसा स्विमींग पुलार न्हांवपाक, थंयसरूच खंय तें तुमकां दाखयता. थारो घेयात मातशें. ओके, आनी आयचो व्लॉग तुमकां कसो लागलो तो कॉमेंट करून म्हाका सांगा. आनी सॅनिटो ह्या मनशान, ह्या भुरग्यान, म्हाज्या भावान म्हाका न्हू welcome drink दिल्लेलें, निरो. टू गुड. भावा, तूं म्हाजी व्हिडिओ पळयता जाल्यार तुका एक सांगता. आनी एक दोन बॉटली म्हाका काडून दवर बाबा प्लीज. खूब लायक जालो म्हाका, खूब सारको निरो. आनी कुल्ल्यो केल्ल्यो, आवयस कितें कुल्ल्यो केल्ल्यो. Too good. Sanito my bro, thank you so much for very good hospitality. चड बरी मजा येयली म्हाका. आनी तुवें एक कितें म्हणटा तें, एक अलग बिहेवियर आसलो तुमचो, तुमच्या फॅमिलीचो, म्हणजे तुज्या मायचो, तुज्या पायचो, your wife, each and everybody was very loving and caring. तुमगेर धाकटुलो पॅरट आसा, बरें दिसलें आमकां, म्हाका तुमगेर टायम स्पेंड करून. It means a lot. म्हाका न्हू खूब बरें दिसता की म्हाजे विडियोज न्हू तुमच्या मुखार पावता म्हणून. हांव समजतालो कितें खंय पावता, कितें पावता काय, पूण एक्चुली पावतात. Thank you so much की तुमी ह्या ब्युटिफूल जाग्यार म्हाका इनवायट केलो म्हणून. आनी तुज्या खातीर आमी आमच्या ह्या चॅनलाचेर बातीम हे ब्युटिफूल जी प्लेस आसा आमच्या गोंयांत, ते आमी तुमकां चार चौगां मदीं ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर दाखोवंक पावले. ओके, अश्यो खूब बऱ्यो गोश्टी आसा, त्यो आमी तुमकां येता ते ब्लॉगान दाखयतली रिगार्डींग बातीम. अशें खूब खूब कितें कितें आसा. So for that you need to be very, कितें म्हणटा ते, आमचे चॅनलाचेर सारकें रावचें पडटलें, चॅनलाक सबस्क्रायब करचें पडटलें, बेल आयकन दामपाक जाय, जाल्यार नोटिफिकेशन तुमकां कशें पावतलें सारकें न्हू. चला, आतां हांव मेळटा तुमकां नेवे आनी interesting video. Till then, tata, good bye, bye bye.